सांकवाडे सिंदोडे हांगासर आसा आनी आमची सांकवाडे चेची कडेन आनी चेची तुमी पयलें आसतलें चेची सायडीन इबेल आसा बांय आसा आनी हांचेर काल आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें जे कमिटीन आमकां इगोर्जे जे कमिटी आसा तेणें म्हाका इन्फॉर्म केलें काल अशें अशें थिंगा पेट्रोलियम प्रोडक्ट जे कितें डिझल पेट्रोल हें आमकां एक्झॅक्ट कितें खबर ना पूण पळोवपाक गेल्यार हांगासर कसलो डिझलाचो असो वास येता आनी तेन्ना हांव ताबडतोब काल हांगासर आयलो आनीक हांवें जे जावं आमचे फायर जावं आमचे हेल्थ तशेंच पुलिसेक हांवें इन्फॉर्म केलें अशें अशें जालां काल ते येवन हांगासर इन्स्पेक्शन बी केलें आनीक आयस बाकीचे जे आयस मांडे बाकीच्या डिपार्टमेंटाक हांवें कॉन्टेक्ट जाल्लो आसा आतां हांवें डेप्युटी कलेक्टराक फोन केलो आसा चारूय सायडीन इन्स्पेक्शन चालू आसा आनी हें जें कितें जालां हें जावपाक जायना आनी आमचे इगोर्जेचे कमिटी जावं फादर हे हांगासर उदक हें पिताले आयज तें बंद जालें आसा हें कित्याक लागून जालां ही आमकां इन्क्वायरी आमकां जावपाक जाय आनी काडपाक जाय आनी हें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हांवें ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन दिलां हें जाता तितले बेगीन हें सॉल्व जावपाक जाय 8 वर्सां पयलीं हो सेम इश्यू जाल्लो हांगासर हें कित्याक जाता हें सोल्युशन काडपाक जाय आयोटेला लागून जाता कित्याक पेट्रोल पंपा लागून कित्याक लागून जाता हें फायंड आउट करपाची गरज आसा सुमार जाली आमकां वास येतालो पूण तरी आमी सगळीं झाडां शिंपताल्या आनी आतां आमचे फाटल्यान हें झाड आहा पळय तें सारको प्रूफ ताका 4 वर्सां जालीं एवरी इयर आमी ताजें फळ काडटा खावपाक एकदम बरें अंदूच्या वर्साक तें जून जावचे आदींच पडोंक लागलें केन्ना ताजीं फळां पडनासलीं हे उदकान शिंपल्या उपरांत तें पडोंक लागलें आनी कालच्या दिसाक चॅक करतोच मागीर आमी पडयलें कितें कितें घडटा पळय तें सगळो उजोच पेट्टा उदकाकूच उजो पेट्टा म्हणजे तातूंत डिझल आसा देखून आतां आमचो रिक्वेस्ट म्हणटात पळय तो इतलोच सरकारान फुडाऱ्यांनी पळोवचें आनी ताजी तपासणी करची कॉन्टॅमिनेटेड उदक जालां तेजें कारण आमी सोदून काडपाक जाय हांव मागता सरकारा कडेन की हें कशें जाता 2008 हेजे पयलीं एक कॉन्टॅमिनेशन जाल्लें उदकाक आनी तेन्ना उजो बीन पेट्टालो उदकाक त्या तेन्ना आमी आयकल्लें की जुवारी इंडियन टँकिंगांतल्यान जालां बट ह्या फावटी खंयच्यान येता उदक आनी खंयच्यानतल्यान तें डिझल मिक्स जाता तें आमकां आनी सरकारान तें फायंड आउट करून तेजेर एक्शन घेवची But this is a serious issue. Coming back to a serious point, but this has become a very serious issue because म्हाका खबर आहा आमी हे गांवांत हाय आनी आमी सदांच आमी मेंबर चर्चाचे एक्चुअली आनी आमी सदां येता मिटिंगे बसून आमी उदक वचून पिताय म्हणजे बांयचें उदक पिताय सांगपाक आतां रिसंटली तुमी चोयला दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन प्रभू रिलेटेड बिल्डिंगान उदक कंटेमिनेट जाता कित्याक लागून बिकॉज सुवेज प्रॉब्लम सिमिलरली आतां हे प्रॉब्लम जाता पूण हिंग सुवेज मेळना हिंग डिझल मेळटा सांकवाड पंचायतीन आनी काल जो इश्यू जालो तो आमकां कमिटी मेंबरान कळयलो जे चर्चीचे कमिटी मेंबर आहा ते आनी पयलेच फावटी ही बांय जी आसा ती कम्युनिटी बांय जी आमचे चर्चीन जे लोक येता आनी जे रावता फादर रावता ते सगळे उदक पिता पूण जे काल जे आमी देखावो पळयलो तो एकदम भियांकूड आसलो की हें उदक जरी एक बांयत गेलें जाल्यार देर इज अ पॉसिबिलिटी की सायडीक घरां आसा तेंच्योय बांय आसा आनी नाल्ला आसा शेतां आसा सो हें अंडरग्रावंड खंय तरी थिंगाय वचत म्हण सो The voice for Coin.